मोगान भाव भयणांनो, खुशालकायेचे उमेदी बरोवन आनी दिनवासाच्या मनान आयज न्हीद आनी ताचो बराबो पवित्र क्रुसाचे फेस्त समजून एकठांय जाल्यो. क्रिस्त म्हणल्यार दुखाचो न्हय, पूण जिविताची आनी मोगाची खुणा. जेजून क्रुसार म्हूण आमकां तारण हाडल्या. ह्या क्रुसान वकार आमी सगळीं आमच्या जिविताची, आमच्या घराब्यांची आनी आमच्या गांवच्या पापाची शुभम बेसांवां आमी आवडुया. आतां आमी सगळीं पाखी म्हूण वतून पवित्र क्रुसा लागीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. बापा मोगाळा, तुज्या पुतान जेजून ह्या संवसारांत येवन जायते बरेपण शिंपडायलें. पेल्याचे सेवेंतल्यान तुजो मोग आमकां उक्तो केलो, पूण जायते फावटी आमी हें तुजें बरेपण वळखून घेवंक विसरल्या. आमचे पेल्याक आमी आदारची जावंक ना. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस. सोम्या काकूतको, बापा मोगाला, जेजूची आज्ञा आमकां हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. ही आज्ञा जिवंक जायते सोयोग आमकां फावो जाल्या, पूण आमी ताचो पुर्तेपणी फायदो काडूंक तोसवीत करूंक ना. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकूतको, बापा मोगाला, जेजू स्वता आनी तिचो पासो झुजलो आनी आमकां हेंच करूंक दवरली, पूण जायते फावटी आमी वायट जाल्ल्या पळयता, पूण ताचे निशेध मारूंक फाटीं सरताय. अशें करून जेजूच्या आज्ञा प्रमाणें जिवंक आमी फाटीं उरल्या. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस. सोम्या काकूतको, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe audinos, Christe audinos, Pater Exceli Deus, miserere nobis, miserere moni Deus, miserere nobis, Spiritus Sancti Deus, miserere nobis, Sancta Trinitatis Unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix, ora pro nobis, Santa Virgo Virginum, ora pro nobis, Mater Christi, ora pro nobis, Mater in gratiae, ora pro nobis, Mater purissima, ora pro nobis, Mater castissima,
म्हूण मागता. ताचो घोराबो मोगाचो, सूख शांतीचो आनी एकवटाचो सदांच कोर म्हूण मागता. सगळीं म्हणया, दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काकूट कोर. निलाचो पूत नेतन भायल्या गांवांत शिंकता. ताका बरी भलायकायेनी जाणवाय फावो कोर आनी ताचो भाव ट्रॉय आनी ताची फामील जी भायर गांवांत वावर धंदो करतात. मोगाल बापा तूं तांकां राख आनी सांबाळ आनी बरी भलायकी फावो कोर म्हूण मागता. जबाब, दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काकूट कोर. निलाचे फामिलींत जे हो संवसार सोडून गेल्यांत ताचे पासत मागुया की तांकां सोर्गीचें राज फावोशें कोर म्हूण मागता. जबाब, दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमचे काकूट कोर. सोर्गीच्या बापा हांगा आजीर आसलोल्या सगल्या लोकां पासत मागता. तांकां तूं सदांच सांबाळ आनी तांची कासकी मागणी आयकून घे म्हूण मागता. जबाब, दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कोर. O बागीवंताव, Santa Cruzau, तुझे कुरपेनी वार आमकां, तुझे कुरपेनी वार आमकां, दुस्मानाच्या हातांतुलें. तुझे कुरपेनी वार आमकां, तुझे कुरपेनी वार आमकां, दुस्मानाच्या हातांतुलें. सारोकी भोगता दोयारा, वयताच्या वयता निर्मळाव. सारोकी भोगता दोयारा, वयताच्या वयता निर्मळाव. जेद लागीं मागोन मोगळाव, जेद लागीं मागोन मोगळाव. निवाऱ्यांचे वेळी सोर्वोई पिडा, जेज लागीं मागोन मोगळाव, जेज लागीं मागोन मोगळाव. निवाऱ्यांचे वेळी सोर्वोई पिडा. San Francisco Xavier, वडार तुराव, रातीस आमच्या मोगान लासेल्याव. बेसांगार सायबाव, देसाय गोंयच्या सांबाळून सदांकाळ. गोपाल तुज्या बेसांगार सायबाव, देसाय गोंयच्या सांबाळून सदांकाळ. गोपाल तुज्या वालाकिनी सायबिणी, तुझे आमची राणी. आयकोन घे गे माये तुझ्या भुरग्यांची मागणी. आयकोन घे गे माये तुझ्या भुरग्यांची मागणी. आमी मागता माये आमचे हात जोडून, बेसांव आमचे गात तुज्या हात उगडून. आमी मागता माये आमचे हात जोडून, बेसांव आमचे गात तुज्या हात उगडून. मोगला बापा जेजू पवित्र आत्म्या, येद्या वेळार तुका आर्कान दिता दिन वाजता वाकांता. आको दीस आमकां राखले आनी सांबाळले आनी ह्या कुर्सा म्हणी तुवें आमकां उबी केल्ल्या पासत तुका आर्गां दिता. तशेंच आर्गां दिता ह्या जयंती पासत, ह्या फेस्त केल्या पासत ताच्या कुटुंबा पासत तुका आर्गां दिता. आर्गां दिता हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्या भाव भयणां पासत. आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हणून तुजे लागीं मागता वता. हांव ते
Amen.